Like, subscribe, and get notified. Vasco fruit vendors hit out at Nazir Khan, say people cannot buy fruits in a fish market because many of the fruits are used for religious purposes. They stated that they are willing to shift anywhere provided they are placed along with vegetable vendors and away from markets selling non-vegetarian products. They said that the Mormugao municipality and local MLA can decide the need to shift their location and not some random person. त्यांनी उरलेल्या सारख्या खरं आमची परिस्थिती हे करपाक जाय. आता फ्रुट्स म्हणलेले आहे न्हू, आता खरें सांगता तुमकां पळोवंक गेल्या 3-4 वर्सां हे जेन्ना नुस्तें मार्केट येसर येयलें न्हू, हांव देवस्थानाची थोडी ऑर्डर घेतालो. म्हाका ऑर्डर आसलेली कळ्ळें न्हू, थोडे देवस्थान खरें हांव 2 वर्सां ते 2-2.5 वर्सां एक देवळांसून म्हाजे फ्रूट म्हणजे अशें देवस्थानाचो म्हाका ऑर्डर येता ती येवंक ना. आनी तांकां हांवें विचारल्या उपरांत कितें म्हणटा ना तुमचें जर म्हाजें नुस्तें आसता तें आमकां जमना. आनी म्हाजे थोडे अशे गिरायकां आसा कट्टर हे आसा वेजिटेरियन ते थोडे हैसर येवपाचें सोडून दिला. ते नेवीचे आसूं मागीर परत ते सीख कम्युनिटीचे असतात ते जर हैसर येयत ना तर कमी 2.5-3 वर्सां जाल्यार आमी पळोवंक ना जाल्यार तुमी सगळ्यांक येवंक शकता अख्ख्या मार्केटान. आमी इतकेच रिक्वेस्ट करता सगळ्या आमच्या कावन्सिलरा कडेन आनी दाजी सर कडेन आमचे MLA आमचे दाजीबाब कडेन की आमकां फ्रूट आनी भाजीटेबल एका कडेन घाला. तुमी खंय घालता ते आमी सॅटिस्फाय आसा, तुमी एका कडेन घाला. ते उपरांत आमकां तुमच्या सगळ्यांचे आसून आनी वास्कोकारांचे हांव आभार मानता की आमकां इतके वर्सां आमकां तुमी हे दिला आनी आजून थोडो आमकां टायम दिवपाचो. कित्याक सांग हे डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. आमकां बी लागता की आमी बी अशे फुटपाथेर भरलेले आसा, भाजी सायडीक आमकां बसयला तेका लागून आमी कितें आमकां फ्रूट आनी भाजी मार्केट खंय तरी जाल्लें जाय बरे कंडिशनान कळ्ळें. जशें की आमचे पणजी आसा जावं आमकां मडगांव आसा आनी खंय खंय स्टेटीन बरे बरे मार्केट आसा तशें आमकां बी एक दिसता की वास्कोन एक बरो प्रोजेक्ट जावपाचो. हांवें बी मातशें आयकलां सगळं न्यूज वयर वचपाचें तुमी म्हणून, पण हांव कमीत कमी म्हज्या घोवाच्या हयाती पासून ह्याच दुकानावर हांव बसता. 40-45 वर्सां जालीं. हेच्या पयलीं म्हाजो घोव चलयतालो, आतां हांव चलयतां. आमी कोणाक कसले त्रास करिना कांय ना. आमकां नुस्त्याका लागून कितें प्रॉब्लम येवंक ना. आमी तांकां बी हेल्प केले. आनी आतां कोण तरी एकलो सांगता की तुमी वयर वचा. म्हाका एक सांग, आमी वयर जर गेली जाल्यार वयर वचून सकयल येवपाक जावपाक आमचे कडेन जावचें ना. आनी आमचो बिझनेस कसो आसा वेजिटेरियन बिझनेस, तर देवा धर्माक फळां वयता आनी कितें वयता तेन्ना वेजिटेरियन कोण लोक आसा पळय ते चड करून फ्रूट घेवपाक येवपाचें ना. ताका लागून आमकां ते तशें करूं नाका. आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की आमच्या पासून कोणाक त्रास जायना आनी तेंचो पण आमकांय कोणी त्रास करपाक जायना. कित्याक आमी एक सायडीक बसलेले आसा. आमी काय रस्त्यावर भोंवना आनी कोणाक त्रास करना, गाडीक प्रॉब्लम ना. कस्टमर आमचे येयले तरी सुद्दां आमी तांकां जागो दिता. कस्टमर आमचे बरे भशेन फ्रूट घेवन वयता. सणासुदीक फळां जातात. दसरा दिवाळी आसता, गणेश चतुर्थी व्हडले सण आसता तेन्ना फळां जाय पडटा. आनी थोडे लोक आसा ते नुस्त्याका वास येता म्हणटा. ताका लागून आमी पळय 2-3 वर्सां तेंच्या वांगडान दीस काडले. आमकां कसले प्रॉब्लम करूंक ना. आमी कस्टमराक सुद्दां आमी समजून सांगले कितें आसो थिंगा मातशें मार्केट बांदता ताका लागून आमच्या बरोबर ते रावतात. ते मित्र आसा आमी हांगा आसा आसो. पहली बात तो हम लोग को आज चेयरपर्सन ने बुलाया था कि ऊपर जाने के लिए, शिफ्ट करने के लिए, मगर जो हम लोग बाइट देखा है किसी ने बोला है कि ऊपर जाओ बोल के, तो हम लोग को 45-50 ईयर्स हमको इधर बिजनेस कर रहे हैं हम लोग. वो आज वाइट दे रहे हैं ऊपर जाओ बोल के. उसको तो पहला नॉलेज नहीं है और ना तो उसको इन्फॉर्मेशन है कितना वेंडर्स है. ऑलरेडी 40 वेंडर का जगह है उधर, 30 वेंडर ऑक्यूपाइड हुआ है और इधर हमारा लीगल अप्रॉक्सीमेटली 70 वेंडर्स है वेजिटेबल और फ्रूट्स. तो उसको नॉलेज नहीं, कुछ भी बात करते हो. तो पहला हमारा डैजी सर आते हैं, सर्वे करते हैं. वो लोग सबको देखेगा, सर्वे करते हैं. आगे सिटी काउंसिलर भी आके सर्वे करते हैं. हम लोग को पूछते हैं क्या प्रॉब्लम है, सब लोग देखते हैं. तो हमारा काउंसिलर भी है 25 वार्ड काउंसिलर, वो लोग डिसिजन लेने दो. कितलेच लोक आसा हे सगळे खंय हे सांडलेले मनीस. सांडलेले जेवण सांडून कोण खाता ते खबर आहा न्हू. हे सगळे सांडलेले मनीस हे सगळे इलेक्शन टायमार येता. हांकां ना पंचायतीचे इलेक्शन जिखपाची हें आसा ना कावन्सिलराची. आनी स्वप्नां चित्ता आनी बस ते हाडटा आनी तो एक आतां तांकां ते संवय जाल्या ते कोण नाल्यार कोण मेळटा आनी ते एंटरटेनमेंट जाला. उलोवपाचें उलयता काय खबर ना काय करूंक पावोंक ना. तशेंच जाणटे जाले, एज जाल्ली आहा. आतां कितें जाता तें तांकां खंय तरी पोटान खळवळटा काय न्हू म्हणून असले घेवन गोश्टी येता. लोक कोण उलयना, लोक कोण आसा तेच्या वांगडा. एक तेच्या वांगडा बसला तेजो कामदार, तेच्या वांगडा काम करता तो, आनी तो दुसरो आसा तो रिटायरमेंट जाल्लो तो बसता. नाजाल्यार आनी कोण हांचे कडेन हे बस ते सांडलेले मनीस. हेंचे कडेन उलोवपाक कांयच ना.
म्हणून हे आता खाली इलेक्शन लागीं पावला म्हणून आपूण खंय तरी कितें दिसपाक जाय आनी कितें उलोवपाचें उलयता. वास्कोन कितें कामां जाल्लीं ती प्रत्येक रिपोर्टराक खबर आहा आनी आमी प्रत्येक गोश्टीक कितें करतना आमी रिपोर्टराकूच आपयता. हे जे आतां स्वतंत्र पाथ जावनी नाजाल्यार सिवरेज जावनी नाजाल्यार फीश मार्केट जावनी 50 वर्सांनी आमी भाजी मार्केटाच्या फाटल्यान तांकां टॉयलेट नासलो ताचेंय टॉयलेट काम चालू आहा, सुलोपाचें टॉयलेट काम चालू आहा. जेटीचेर केन्ना टॉयलेट नासलो जेटीचेरूय टॉयलेट आसा, अंडरग्रावंड केबलिंग आसा, ग्रावंड येवपाचो आहा. जें केन्ना 40 वर्सांनी केन्ना जावंक ना तें आतां 3 वर्सांनी जाता. तें खणटा तें ताका दिसता, ताका सगळें खबर आहा. पूण हे लोकांक पिशें करपाचें, हे लोक पिशें कांय ना.